लोकांचे इशू तेच, सरकारी कामांक जोती झरोवची पडटात म्हूण कुडचडे लोकांची मंत्री रोहन खंवटे मुखार कागाळ. लोकांच्या इशूचेर अधिकाऱ्यांचे जनता दरबारात एकामेकाक बोटां दाखोवपाचे प्रकार. जे विषय आमकां आतां नोंदणी जाल्या, जो मनीस हांगा सांगचोच ना आनी भायर उलयतलो जाल्यार आमी कांय सांगूंक शकना. बट जे हांगा विषय लोकांनी नोंदणी केल्या ताजेर 100% एक्शनेबल पॉयंट जातले. जे आज जाला ताजे minutes of meeting along with action taken report J propose action आसतलो तो deputy collector along with collector बसून they will give us this thing. ते वटेन पेडण्या जनता दरबारात मोविन गुदिन्हो मुखार नोकऱ्यांचे इशू. तालुक्यात एका फाटोफाट एक प्रकल्प येतात, नोकऱ्यो मात भलत्यांकूच म्हूण इशू. लोकांचे उलोवन सोंपोन सोंपना. पुलिसांनी कांय जाणां कडले मायक काडून घेतले. आवाज दाबता जाल्यार जनता दरबार कित्याक काय म्हूण लोकांचो प्रस्न. सर आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तर ह्या टायमार आमकां उलोवपाक मेळना. 3 मिनटां रेस्ट्रिक्शन आसा. What is the use of तुमी कितें चिंतूंक सोदता? आवाज काडूंक सोदता. जनता दरबाराचो यूज केला जातलो. मोपा एअरपोर्टाचे जे इश्यूज आसा, आमच्या लोकांक कितले जॉब्स मेळ्ळे, कितें जाला हाचेर प्रश्नचिन्ह आमकां आसा. तशेंच टॅक्सी जे आसा जाय सिग्नल घालून दिता खाला मांजऱ्या सायडीचो रोड जॉयंट आसा, आयआयटीन वजरी सायडीचो जॉयंट आसा. एक्सिडंट म्हाका दिसता आतां मेरेन म्हाका दिसता 10 जाण मेले. शकता थंय लावड स्टॉप करपाक जायना तुमचे कडेन. तेका टिंग टिंग वाजोवंक शकता तुमी. Mopa airport engine of growth. पयलो आमकां आरोप कितें येतालो प्रत्येक सरकारा सगळे कडेन जाता, पेडण्या कांयच डेव्हलपमेंट जायना. अरे बाबा, तो डेव्हलप करपा खातीर, जॉब मेळपा खातीर, लोकां खातीर कितें तरी इकॉनॉमीक एक्टिविटी जावपा खातीर कितें तरी येवपा जाय म्हणून एअरपोर्ट येयला. तुमचें भाग्य म्हण समजा. कसो प्रत्येक गोंयकारान फायदो घेवपा जाय, तुमी घेवपा जाय, सरकाराक मेळून तुमी काम करपा जाय. एकमतान आमी रावल्यारूच आमकां फायदो मेळपा सोदता, गोंयकारांक फायदो मेळपा शकता. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील आनी मकबूल माळगेमणी.